देवाच्या आसरे टी व्ही विशेषांत जेजू क्रिस्तान हांव स्वागत मागता आसा मोगाचेनो परत आमी तुमच्या मुखार आयल्या पवित्र सभा ह्या विशयान आमी परत तुमच्या मुखार आयले हे विशय काणयोन फाटल्या दिसांनी आमी पळयलें मोगाचेनो पवित्र सभा म्हळ्यार कितें पवित्र सभा खंय जावन स्थापन म्हणजे पवित्र सभेचे वडील पवित्र सांदेकोण आनी ह्या विशयान आमी पळयलें आजय मोगाचेनो आमी तुमच्या मुखार आयल्या पवित्र सभे विशयान शिकोण कितें शिकोण आसा पवित्र सभेन म्हळ्यार देवाच्या उतराचें आतां आमी पळयलें बुन्याद पळयलें हे बुन्यादीच्या वयर बांदीचें देवाच्या उतरांत बांदीचें हाचे विशयान शिकोण आसा जायती शिकोण आसा आनी ह्या शिकोवण्याच्या विशयान आमी पळया आजय मोगाचेन आमच्या मदें कोडियल फेथ फावंडेशन मिनिस्ट्री सेवा करचे पास्टर आयवन मंत्री आमच्या मदें आसात तांकां अभिक्षेका तर्फेन आसरे टी व्ही तर्फेन हांव तांकां स्वागत मागता तुमकां स्वागत जावन आसा आमच्या मदें आसरे टी व्हीन जायते तुमी आमच्या लोकांक देवाच्या उतराच्या मुखांत सताच्या विशयान तुमी सांगते आसात परगट करते आसात खंडीत जावन पावस म्हळ्यार सुवार्थ आज परगट जायचे देवाच्या उतराक परगट कित्याक आमी जायतो लोक काळोखांत आसा देवाच्या उतराक म्हणटा माते सुवार्थांत जेबुलोन नप्ताली म्हळ्यार गांवांक ते काळोख पडले उजवाडाक काळोखाच्या शहरांत एक गोज उजवाड गेलो मागीर जेजू ते प्रवेश जातना एक उजवाड त्या शहरांत आयलो म्हणटा त्या देखून आज जायत्या काळोखांत लोकांक देवाच्या उतर एक उजवाड जावन वताना जायतो लोक खंडीत ह्या म्हळ्यार हे आशिर्वाद खंडीत जोडटालो म्हणल्यार आमकां एक खत्री आसा तातूंत देवा कार्यक्रम फास्ट तुमकां ह्या कार्यक्रम स्वागत मागता परत आमी तेंच आमी पवित्र सभे विशयान आमी फाटल्या दिसांनी पळयलें आज तेच विशय कितें आमी देवाचे उतर शिकोवण ह्या विशयान कितें आमकां इल्लेशें तुमी आमच्या लोकांक कळीत करचें तुमच्या लागीं विचारता ओके पास्टर सबार एपिसोडांत आमी पवित्र सभेच्या विशयान दिता आमी उलयत आसा कित्याक म्हळ्यार पवित्र सभा भोव गरजेची देवान ताका महिमा दिवच्या खातीर विंचून काडलें एक काय म्हणटात म्हणून सांगणार पवित्र विंचून काडलो लोक तो पवित्र सभा जावन आसा ह्या वेळार आमी विक्षकांक सत मुखार हाडूंक आशेता कितें म्हणून सांगलां शिकोवण भोव गरजेची आमी पवित्र पुस्तकांत हांव धर्मदूताची कृत्या दुसरो अवस्वर वोल्ड 38 to 42 मुसर वळय आमी पळया तोळ पेद्रून तांकां जाप दिली पाथग्रडान जिणे बदला आनी तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पातकांच्या भोगसाण जोडच्याक जेजू क्रिस्तान पवित्र स्नान घेवन तोवळ तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें कित्याक तुमकांच म्हण ही बसवणी केल्या तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक आनी पयस आसल्या समेस्तांक म्हण ती केल्या जांकां सरस्वर आपलो देव आपोवणे सरस्वर आमचो देव आपोवणे दिता ते हर एकल्यांक म्हण ती केल्या ओके 42 मुसर त्या ह्या आनी हेर साबार उतरांनी पेद्रून तांकां रुजवात दिवंक पळयलें आनी हे नश्ट संततीन तुमकां बाशाव करा म्हूण तांकां उलो दिलो उपरांत ताचे उतार मानून घेतले आनी पवित्र स्नान दिलें सुमार 3000 जण त्या दिसा तांच्या मेळान दाखल जाले समेस्त धर्म शिकोवण आयकोवच्यांत भावपणाच्या एकतारांत मुंडो मोडच्यांत आनी मागणी करच्यांत वांटेले जावचे तिरासांनी आपलो वेळ ते करसिताली ओके हांगासर आमी पळयता फस्ट चर्चेचे आरंभ जाले न्ही गे पवित्र आत्म्या मदी सभा प्रारंभ जाली उपरांत आमी पळयता आमी हांगासर पयल्या एपिसोडान आमी पळयल्या 12 जाणांक जेजून विंचून काडले उपरांत 70 जाणांक जेजून विंचून काडले विंचून काडून तांकां स्वर्थ परगट करचे तांकां अधिकार हांगासर दिलो हांगासर आमी पळयता पवित्र सभेची शिकोवण फस्ट तांणी पेद्रून तांकां स्वर्थ परगट केलो जेजू क्रिस्तांवान परगट केलें जेजू क्रिस्ताच्या मरणा विशयांत जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणा विशयांत जेजू ताणें स्वर्थ परगट केलें थंयसर लोक विचारतात आमी कितें गरजेक दिसोन देखून पेद्रू तांकां सांगता पाताक रोडून तुमी जीण बदलून जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमी पवित्र स्नान कणगेचें म्हणून सांगता थंयसर फातेलो लोक आनी ह्या सुवार्थाक विधेयपण जालो खालते जाल्लो लोक आमी 3000 लोक आमी थंयसर आमी पळयता तांणी कितें कान गेले विधेय जावन पवित्र स्नान तांणी कान गेलो पवित्र स्नान कान गेल्या उपरांत थंयसर आमी पळयता तांणी आपोस्तलांच्या शिकोवण्यांत धर्मदूतांच्या शिकोवणेक ताज्या उपरांत तांच्या भावपणाच्या एकतारांत एकवतारांत आमी पळयता फेलोशिपांत उंडो मोडच्यांत मागणे करच्यांत तांणी तांचो टायम वेळ ह्या सभाक तर आज एक 5 फावंडेशनां आमी ह्या एपिसोडान मुखल्या एपिसोडान आमी उलयता फस्ट विंगड जावंक आपोवणें आतां थंयचो लोक 3000 लोक खंय आयलो तो विंगड जालो यहुदी लोक लाखांचो लोक आसलो वय 3000 लोक थंय शर्मा वायकलो पातयलो पाता करून जिनी बदलो लोक विंगड जालो तो 3000 लोक विंगड जालो
देखून आज फस्ट एक पवित्र सभा सांगतना आम्ही विंगड जाल्लो लोक आज कोणी जर तर हांव जेजूक पातयता म्हणटात जाल्यार म्हाका सोम्य सोम्य सांगलो उळो मातलो हरियकलो सर्गींच्या राजाक व्यसना म्हणून जेजू क्रिस्तान सांगला देखून आज थंय पेद्रून केदला स्वार्थ प्रगट केले गे पातयेलो लोक थंयसर आमी पळयता 3000 लोक विंगड जालो विंगड जाल्या उपरांत ते यहुदी आहले यहुदीचे कल्चर तांणी फॉलो करताले आमी पळयता न्ही तांचे सगळे धर्मशास्त्र पर कितें नियम आसले ते पुरो फॉलो करताले आतां हांगा क्रिस्ताचे मेळान ताणें येयले मंडळीक येयले तांणी सभेक येयले शिसा सांगाता मेळ्ळे पवित्र सभेक तांणी मेळ्ळे उपरांत तांणी शिकून तें तांकां धरून दिवताचें कितें मेळ्ळें शिकून मेळ्ळें ताजे उपरांत तांणी उंडो मोर्चांत हें जावन आसा फावंडेशन पवित्र सभेचें शिकून आतां आमी आज उंडो मोर्चे म्हळ्यार कित्याक हें जावन कुंभारा विशयांत आमी तें बारी इजी जावन ताजे विशयान आमकां समजून येना उंडो मोर्चे विशयांत आमी त्या विशयांत आज इल्लेशें समजून दिवंक आमी प्रयत्न करया उंडो मोर्चे विशयांत मागणें आनी शिकोवण आनी तांचो एकवटचे विशयांत एक फेलोशिपाच्या विशयांत आतां फस्ट आमी पळयता हर एकलो बावडती जेजू क्रिस्ता स्विकार केल्लो ताणें विंगड जावंक आसा कित्याक म्हळ्यार पवित्र पुस्तकान आमी पळयता देवान काळोख आनी उजवाड विंगड केलो वयले उदक आनी सकयले उदक जेजून देवान विंगड केले विंगड जावंक आपोणें फस्ट शिकून विंगड तुमी ह्या विशयांत हांव तुमच्या लायसाचें जर जाल्यार आतां एकलो मनीस बावडताक आयलो मनीस ताणें खंय आसूंक जायचे विंगड जायचे की नाका खंडीत जायचे विंगड जायचे एक काजरले चेडवान घर सोडून न्हवऱ्याक वचूंक आसा तशेंच हांगा बावडती लोक पवित्र सभा म्हणजे जेजू क्रिस्ताक वळखलो लोक ताणें विंगड जावंक आसा आतां आमी पळयता अब्रामाक देवान उजवाडाक येता काळो विंगड म्हळ्यार काळो संबंध आसा पूण काळो कोतान ताणें उजवाडाक घेवचें सताच उजवाड काळो कोतान भायर येजे उजवाडाक कित्याक परतून काळो कांत रावलो तो काळो कांतच काळो कांत आसता आतां अब्रामाक देवान उलो दिलो आपोण दिलें विंगड जावंक अब्राम त्या युफ्रेटीस न्हंयच्या तिशेन तो हाका बोंब्यांचो पुजो करनासलो मनीस न्ही अनबर्त जावन अनबर्त तेंच्या देवांक आनी बरो बोंब्यां पुजो करनासलो थंयसान देवान ताका कितें म्हूण सांगलें सोन्ने म्हूण सांगलें तो कुटाम सोडून येवंक सांगलें ताजे सगळे फॅमिली सोडून येवंक म्हूण सांगलें ताज्या लोकांक सोडून येवन ताका विंगड जावंक म्हळें आतां इश्माईल जाल्यार इजाकाक जाल्यार देवान विंगड केलें तांकां दोगांयकी विंगड केलें इस्रायल परजक जाल्यार इजिप्त ताणें देवान भायर काडलो इजिप्तांत कित्याक करूं नजो देव म्हणटा तुमी म्हाका आराधन करचें फॉरन म्हणटा हांगा करयेत पूण देव म्हणटा तुमी 3 दीस पॉयंट करना 3 दीस तुमी पॉयंट करना पयस वचून म्हाका तुमी आराधन करचें ताजर कितें म्हळ्यार तुमकां हाजें कनेक्शन आसूंक जाय म्हूण सांगणो आनी तो म्हणटा न्ही की बरें तांच्या मदें तुमी आराधन कर तो लोक तो पत्रांनी मारूंक हय कित्याक म्हळ्यार तांचें आराधन दुसरें हें आराधन दुसरें हें आराधन दुसरें हें जिवन देवाक आराधन हें जिवन देवाकरचें आराधन आनी ही रीत दुसरीच आसा ह्या आराधनाचो रीत आनी तांणी करनासलो आराधनाचो रीत दुसरोच आसा फॉर एग्जाम्पल सांगचें जाल्यार फरोन हांव आमी पळोवचें जाल्यार तो आराधन करनालो नैल रिवराक वचून आराधन करनालो न्हंयक तो वचून कितें करनालो म्हूण सांगला देव म्हूण सोनो ताका आराधन करनालो पूण आमी आराधन करचो देव जिवंत देव ताणें सर्ग वो दर्यो सूर्यो चंद्रमो आकाश सगळें रचलां देखून आमी इजाया प्रवादी मुखार देव विचारता 40 चॅप्टरान आमी पळोवंक जाय जाल्यार 25-26 तुमी म्हाका कशें तुमी समजूंक घात गेलात हांव कोण सगळे नखेत्रांक नांव काडन आपयलो देव म्हणून न्ही सगळे नखेत्र रचलो देव आनी त्या हर एक नखेत्रांक नांव दिवन आपयलो देव तो देव म्हणटा कितें म्हूण सांगल्यार तुमी म्हाका आज आराधन करचें तर 3 दीस 40 25-26 तुमी म्हाका कोणा कडेन म्हण सर करियेत तुमी म्हाका म्हजे सारकांनी कोण आसात म्हजे सारकांनी कोण आसा तुमचे दोळे वयर उबारांनी पळया तुमचे दोळे वयर उबारांनी पळया ही नखेत्रां कोणी केल्यांत ही नखेत्रां कोणे गेल्यांत तो तांची फौज भायर हाडटा आनी तांकां गणती करता दर एकाक आपापल्या नांवान तो उलो करता आपापल्या नांवान तो उलो करता ताजी सकत भोवरती आनी ताजी पदवी करीसवड तर आमी हांगा समजूंक काडची आमी कितले बागीन गे त्या देवाक वळखून तसल्या देवाक सर्ग आनी संवसार असल्या देवाक आमी आराधन करता आज लोक कितें करता
पवित्र सभा सांगून संसाराक आराधन करता संसार संसार असल्या वस्तूक आराधन करता मनशाक आराधन करतात संता भक्तांक आमी साबार जावन पळयता कित्याक म्हळ्यार आजय आमी सूख समजोवणीच्या वेळार सताची समजोवणी दिवची भोव गरजेचें आसा आसार्य म्हळ्यार सैतानी आसार्य करता कितें पवित्र पुस्तक म्हणटा न्ही गे देवान मिनसून काडल्यांक सयत फटवून सैतानी आसार्य करता न्ही सैतान आसार्य करता पूण आज आमी म्हणटा थंय येता थंय नव्यान गेल्यार ते मागलो उपकार मेळटा म्हणून पूण जेजू क्रिस्तान सांगला म्हज्या नांवान तुमी कितें मागल्यार तुमकां दिता मेळटलें म्हणून जेजूच्या नांवान आज दुसऱ्या नांवांनी बेळोवंक पुरो पूण ती आसार्या देवा तावन न्ही ताज्या फाटल्यान खंयची सकत काम करता की आमी पळोवंक गरजेचें देखून फस्ट शिकोवन कितें गे म्हणून सांगल्यार विंगड जावंक आपूण पवित्र पुस्तक पेद्रुनी सांगल्यार 5 करोड जिनी बदल्या म्हणून 5 करोड जिनी बदलेलो लोक आज विंगड जावंक देव तांकां आपण दिता 2 कोरिंथियन चॅप्टर 6 वर्स 14 जावन आमी वसया तुमच्या जिणयेच्या जुवांक अनबोट सांगात खान दिनाकात बऱ्यान आनी खोट्यान एकजोत जावनेचें कशें उजवाडान आनी काळोखान सांगात जिवनचें कशें क्रिस्ताक आनी देवसराक परस्पर संबंध कितें विश्वास जावन बेविश्वास सांगात कित्याक सहभागीदार जातले सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा बरोबर बोंब्यांक गौरव दियेत काय आमीच जिवान देवाचें मंदिर ह्या शिवाय आमीच जिवान देवाचें मंदिर ह्या शिवाय देवान सांगलां तांच्या मदें हांव म्हजें बिडार करतलो तांच्या मदें हांव जियेतलो हांव तसो देव जातना ती म्हजी परज जातली त्या पासून तांचे मदलें भायर सरा तांचे साळावळ सोड सोडा म्हणटा सरस्वर थंय भायर येवंक देव फरमायता देखून आज विशयांक सांगता जर तर तुमी जेजू क्रिस्ताक तुमी वळखता तर जाल्यार आज विंगड जावंक देव आपयता आपण हें करता काळोखान उजवाड सांगाता तें जायना जिवंत देवाच्या मंदिराक न्ही पळयता बसता बोंब्यांक कसलेंच कनेक्शन ना सैतानाक आनी क्रिस्ताक कसोय संबंध ना देखून जर तर हांव रियल एक बावडती वयतर जाल्यार देवाचें उतर सत वयतर जाल्यार त्या उतराक हांवें विधेय जावन पवित्र पुस्तका प्रकार हांवें कितें करूंक जाय सलज हे जे बरें एक उतर आनी एक उतर वर्षां बरें उतर लेवी शास्त्राचें आमी पळोवचें जाल्यार 2024 देखून हांवें तुमकां सांगलां ताचो देश तुमच्या अधीन जातलो हांवेंच तो तुमकां अधीन करतलो दूद आनी मोव वळतलो तो देश तो हांव तो सरस्वर तुमचो देव तुमकां हेर राष्ट्रां मदलीं काडून वेगळीं केल्लो तो हर राष्ट्रा मदें ताणून वेगळें काडलो देव आतां इस्रायल परजाक देवान आमी पळयता सगळ्या राष्ट्रांत ताणें तांकां कितें केलां भायर काडला तर आज पवित्र सभेक ह्या संवसारांत देवान वेगळें केलां न्ही विंगड आपणे दिला वो ही परजा देवाची परजा ही परजा ताज्या होरेताची होकाल देवाची महिमा प्रगट करची परजा जावन आसा विंगड केल्लो लोक जावन आसा देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा आमी कितें गरजेचें पवित्र पुस्तक म्हणटा विंगड जावंक देव आमकां आपणे दिता कित्याक म्हळ्यार विंगड जायना तर परत तांच्यात सगळ्यां त्यात काळोखांतच आमी जियेता बय कित्याक म्हळ्यार काळोखान देवान आमकां भायर देवान काडलां जाल्यार आमी उजवाडाक याचे परतून काळोखान जियेल्यात त्या काळोखांतच आमी आमचें जिवीत वता येस करेक्ट देवान सांगलें सैतान जेवसाराक आनी देवाक कितें संबंध उजवाडाक आनी काळोखाक कितें संबंध वय न्ही तर उजवाडांतल्यान आमी काळोखान आमी भायर आयले उजवाडाक आयले आमी एजस वय हांव आतां जावंक पुरो थोडे जाण म्हणटात ना म्हाका गोत्ता सत गोत्ता देवाचें उतर गोत्ता म्हाका हांगाच रावन केल्यार कितें जाता की म्हणटा जायते जाण तशें सांगते आसात म्हाका सत गोत्ता आसा हांव हांगाच रावन करता तातूंत कांय फायदो आसा कांय प्रयोजन ना तातूंत म्हळ्यार एक कितें म्हळ्यार हांव कोणाक मिस वयता पळय फस्ट हांव फस्ट कोणाक मिस वयता म्हणलें एक उतर पयलें घालत एक दाग घे म्हण एक उतर अशें सांगता पावल सांगतालें तर आतां हांव कोणाक मानून पळयलो तशें तुमकां दिसता मनशांक की देवाक वय हांवें कितें मनशां साबाती जोडूंक पळयता म्हण तुमी चिंतात आनीक हांव मनशांचो मानूंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्त सेवक न्ही आतां हांगासर आमी पळयचें आतां मनीस म्हाका केदाळे कुमो करूंक शकचो न्ही एक दीस करूंक बरो कळ्ळें न्ही गे पूण देव सदांच म्हणजे सांगता आसचो देखून हांवें म्हज्या लायफान फस्ट हांवें कोणाक मेसवेज म्हूण सांगल्यार देवाक जिवीत दिवचें देवान मरणांतल्यान सुटको दिवचो देव मरणांतल्यान राखचो देव पिडेंतल्यान राखचें म्हाका देवान देखून हांवें देवाक भिरांत जायची हांवें देव बेरेन तेन्ना म्हाका देवाचें बें पयलें आसा आज सबार लोकांक मनशाचें बें आसा त्या टायमार जेजूच्या टायमार जेजू कितें सांगता आसतना फारीजीव शास्त्रींक सोमा म्हूण लागलें पूण तांकां सभेंतल्यान भायर घालतात म्हणून
जो आमच्या 12व्या अध्यायान आमी पळयता म्हणगे तांकां सभेत न्हू भायर घालतात म्हणल्यार तांकां भिरांत आसली म्हळ्यार संवसाराचे बे समर्थीचे बे आजे आनी मनशाचे बे कुटुंबाचे सैऱ्यांचे बे आतां जर तर एकलो बावडता घेवन तो एक काजार जाता तर जाल्यार विंगड जावन एक पवित्र सभेन ते देवाच्या उतराक मान दिवन तो काजार जाता जाल्यार सबार विरोध येतात सबार विरोध जाता आनी तातूंत थोडे जाण कितें म्हूण सांगल्यार हांव आतां जर तर अशें म्हणी काजार जाल्यार म्हाका म्हज्या कुटुंबाचे कोणी सांगात दिनात कुटुंबाची म्हज्या काजाराक घेनात हांव म्हणटा तुज्या काजाराक कंडी जावन सोमी येता सोमी तुज्या लग्नाक कंडी जावन येता काना शारांत आयिल्लो सोमी तूं सोम्या खातीर एक मॅट काडटना सोमी तुज्या खातीर 10 मॅट ओपन करता कंडी जावन सोमी तुजो आदन चलयता देखून हांव सांगूंक आशेत कितें म्हळ्यार आमचो सगळो बरवसो आमी जेजूचेर दिल्यार आमचें कुटुंब आमचें जिवीत जेजूक सता खातीर आमी जेजूक समर्पण दितना तो जेजू सांगता संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे संगी आसतलो हांव तुमकां केदींच सांडिसना विसरूंसना तर पास्टर आज एकला मनशां असो आमकां बरोस आसा की सांग हर एक दिसा तो आमचे सांगाता आसता म्हूण सांगून स्वता आमच्या आवय बापाय आमचे सांगता आसता ना कित्याक म्हळ्यार पवित्र पुस्तक सांगता एक आवय जाल्यार आपल्या कुशींतल्या भुरग्याक सांगतले पूण जेजू म्हणटा हांव तुका सांडिसना पळय एक दीस मोइजे देवाड्या सांगता देव मोइजे सांगता तूं आरण येता म्हणून भायर इजिप्तांत तूं भायर जे बसयल्या गांवांक तूं वचजे येता आसतना मोइशे गोत्त आसा टास्क तितले इजी ना कळ्ळें गे 7 एकदम जातसो लोक आसा ते 39 किंग आसात तांकां फेस करन दर्यो आसा उतरून वेचे म्हळ्यार तितलें इजी नातलें पूण मोइजेक मागणें करता सोम्या तूं आमचें सांगता हेजे तूं येना जाल्यार आमी पॉयंट करना असो न्हू आतां देवाची थंय बरोवसो प्रॉमीस कितें देवान काले बसोवन गेले हांवूच तुमचें सांगत येता आतां देवान ताजी योजना फुलफील करूंक सबार मनशांक मिसून काडलां प्रवादीक मिसून काडलां आतां देवाक सांगता आमी आंज बडव्यांक तुका धाडटा म्हणून सांगताले देवाक आंज बडव्यांक तुमचें सांगता आमी 1 लाख आंज बडव्यांक धाडटा तुमकां फारो करूंक धाडलात न्ही आश्योराच्या सगळे हें करूंक 1,85,000 ताणें देवदूतांक धाडला आतां 1 लाख देवदूतांक धाडटा पूण देवान खंयचेंय काम करतना मनशा मारिफत काम केलां पूण हांगासर मोइजेक देव सांगता हांव तूं तुजें सांगता येता म्हणून सांगता पूण म्हज्या हांगा एक सवाल जर तर आतां देवान सांगल्यार मोइजेक हांव तुमचें सांगता येता म्हणून सांगल्यार सांगूंक पुरोगी एक दीस म्हणी देव सांगूंक पुरोगी आज म्हाका टायम ना म्हणून सांगून आज हांव इल्लोसो बिजी आसा म्हणून सांगूंक चान्स आहा गे आज म्हजे कडेन जावचें ना हांव मस्त बिजी आसा म्हणून सांगतलो देव मनीस सांगूंक साद मनीस आज लास्ट मोमेंटार आतां आमी आतां प्रोग्राम करतना कळे येताना सांगता फाल्यां येवंक जायना म्हणून सांगून लास्ट टायमार एक मेसेज घालून सोडटा म्हणे गे येवंक आज जावचें ना सडन म्हाका सैरी आयली सडन हुशार नासतना जालें म्हूण सांगून पूण देव तशें न्ही मनशा बरी तो मनीस नाही तो पवित्र पुस्तक सांगता बसोवन दिलो देव पातेन असो देव देखून आज विशय सांगता आमकां भिरांत देवाची भिरांत आसता देव कितें सांगता बायबलान स्पश्ट सांगता जेजू सांगता म्हजी बोकरो कित्याक म्हजो ताळो आयकतलो हांव ताका वळखता म्हणटा न्ही गे देखून आज आमी देवाक मिसवा एक उतार म्हज्या उडासा घेता जो हांव सो आद्यांत 15व्या वर्सवर 19 ओल्ड म्हणटा तुमी संवसार जावन आसले जाल्यार संवसार तुमकां आपणाचोच म्हणून लेखून तुमचो मोग करतो पूण तुमी संवसारचे न्ही हांवें तुमकां विंचून काडलें आनी देखून तुमी संवसारांतून मेकळे जाल्यात हांवें तुमकां विंचून काडला कितलें बरें गण जेजू सांगता पळय तुमी संवसाराचे न्ही आतां बावरता आयिल्लो मनीस तो संवसार असो संवसार आसा जिवंक आसा आमी हांगासो न्ही आमी सर्गींचे राजाचे हांवें संवसारांत तुमकां मेकळे गेला म्हणटात न्ही गे म्हळ्यार संवसारांत तुमकां विंगड केला देखून पवित्र पुस्तकां सांगता शिकोवन पवित्र सभेची शिकोवन पयलें कित्याक सांगल्यार विंगड जावंक आपोवणें देवान अब्रामाक विंगड केलें देवान अब्रामाक विंगड केलें काळोख आनी उजवाड ताणें विंगड केलें इस्रायल परजाक इजिप्तांत ताणें विंगड केलो इस्रायल परजाक सगळ्या राष्ट्राच्या मदें ताणें कितें म्हळ्यार ताणें विंगड केलो तांकां भायर काडलो देखून आज एक बावरत्यांक देव उलोवणें दिता कितें म्हूण सांगलां विंगड जावच्याक देव उलोवणें दिता जर तर सत समजून जेजू क्रिस्ताक हांव वळखला तर जाल्यार
हांवें एका पयस सभेचो सांजो जायते. वय कित्याक म्हळ्यार देव आशेता विंगड जावं. येस कित्याक आमी ते काळोखांत आमी जेवन ते चिखलांत आमी जेवन वचूं. नुजो वय वय देवाचें चित्र म्हणटा म्हळ्यार एक दुकोर चिखलांत बुडोवन आसलो तो भायर धुतना तो कितें करता धुता परतून चिखल पडलेल्या परतून थंय वता. तसो जावन वचूं. तशें जावन जाय. बोकऱ्याचे काळीज जायचे. बोकऱ्याचे काळीज जायचे. बोकरो केदाळे कितें चिखल आशेना. वय वय आनी उत्पत्ती ग्रंथान अनेक कडेन देव कितें म्हणटा सांगल्यार इवन बेळ्यांत तोटांत बी घालच्या विशयान जाल्यार देव सांगता एका बी सगळें दुसरी बी तांणी मिक्स करूं नजो म्हूण सांगलो. मिक्स करूंक नजो म्हण सांग देवाचे आज्ञा म्हणटा. एक जर तर एक जातीची तूं बी उमता येता जाल्यार ताजे ऑपोजीट आसा न्ही खंयची तर जाल्यार बी तुवें उमपोवंक नजो म्हणटा. कशी करून नजो म्हूण सांगता देव. देखून देवाचो उद्देश कितें म्हूण सांगल्यार देवान सभा म्हणून ताका ताणें कितें केलां म्हूण सांगल्यार वेगळें केलां. वेगळें केलां. वेगळें ताचे खातीर ताच्या खातीर ताणें वेगळें केलां. आमच्या लोकां खातीर न्ही आमच्या खातीर न्ही ताचो उद्देश ताची परजा ताची परजा ताचे ते ताचो लोक ताचे आसच्या खातीर ताच्या खातीर देवाचे प्लॅन शिवाय मनशाचे प्लॅन नाही आहे. मनशाचे प्लॅन नाही खंडी जावन कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां विसरून काडलो उद्देश न्ही उद्देश जावन आसा तांचे तें ससना ताच्या राजान ताचे सांगात ताका आराधना करच्या खातीर. करेक्ट ह्या संवसारांत आतां आमी कित्याक म्हळ्यार आतां देवाचे आमी एक जेजूचे जो हांव म्हणटा पयले देवाची शेळी पळोवच देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता. संवसाराचे पाप करताले वय जेजू क्रिस्त आमचे पाप काडन सोडूंक येवना ससनाच्या राजा खातीर आपण वरचे खातीर आपण वरचे खातीर आयला. त्या देखून आमी केदाळ आमी देवाची तर सत आमी जाणा जाता आनी त्या सताक आमी स्विकार करता. जेजू आमी स्विकार करता पात्र जिणे बदलता आनी ताका आमी स्विकार केल्ल्या उपरांत आमी खंयच्याच रितीन ह्या संवसार सांगती संवसाराच्या संप्रदाय रिती रिवाजी आमी सगळ्यांनी मेळोंक जायना. करेक्ट न्ही मेळी येत की मेळूंक साध्य ना. देखून तो देव म्हणटा इजिप्तांत 3 दीस पयलीं करून तुमी आराधना करचें म्हूण सांगल्यार ताजो उद्देश कितें म्हूण सांगल्यार कित्याक देवाक ते आराधना करूं नजो करी येता. एक दीस सोडून कित्याक आराधना देवाचो उद्देश कितें म्हळ्यार तांणी फाटली आयिल्ली ती साल कितें आसा फाटले तांचे पुर्वजेतून आयिल्ले रिती रिवाजो तांणी संपूर्ण विसरूंक आसा. 400 वर्सां तांणी केल्ले ते केल्ले न्ही पुरो विसरूंक आसा. थंय तावना तांणी कितें म्हळ्यार कंप्लीट विसरूंक आसा. कित्याक म्हळ्यार देव विंगड जावंक आपयता म्हळ्यार एजराच्या बुकांत आमी पळयता इस्रायल परजांनी केदाळा अन्य सांगाता तांणी मेळ्ळे गे तांणी तांचे रिती रिवाज पाळल्यो तांणी तांच्या भुरग्यांक कितें करून दिलें तांणी त्या लोकां मदें तांणी काजार लग्न करून दिलें आनी 3 स्त्रियो काल केलें म्हूण सांगल्यार तांच्या देवाक आनी अन्य देवाक अन्न पुजो करूंक तांणी कितें केलें फरमायलें तांकां. हांची वाट सुकोवन त्या देवाक आनी इस्रायल परजा तांणी आराधना करचे रितीर तांणी सुकोवन पडले. देखून उद्देश कितें म्हूण सांगल्यार विंगड जावचो उद्देश कितें म्हूण सांगल्यार देवाच्या दैवीक योजना खातीर देवाच्या दैवीक योजना खातीर आमी विंगड जावंकच आसा. देखून विंगड जाल्ली सभा मात्र देवाक मानवत आसली सभा. जायते जायतो जण आतां दुसऱ्या राष्ट्रांनी आसात दुसऱ्या राष्ट्रांनी जावं इंडिया सून भायर आसात इंडियान आतां ते मायगांव येयल्या कुडले थंय पुरो भावार्थ जावन आसतात क्रिस्तांव ते आसतात देवाक आराधना सतनात्म्यान आराधना करतात. गांवांक येयल्या कुडले तेंच लोकांचें बे धर्माचें बे वडिलांचें बे परतून तांतून दवरतात. तांतून कितें फायदो आसा पासून तांतून पळय देवाक मेसवंक जायना देवाक महिमाय जायना देवाक महिमा जायना. पळय हांव करचें आराधना जावं दी म्हजो भावार्थ गुपीत न्ही ते हय गुपीत न्ही. कित्याक म्हळ्यार जेजू सांगता संवसारांत कोण म्हाका सकडा मुखार म्हजो म्हणून वळखता की सर्गींच्या बापा सगळें आमी ताका म्हजो म्हणून वळखता. तूं हांगासर जर तर मनशाक मेसवून तूं देवाक जर तर विरोध रावता जाल्यार तुजी टेस्टमनी पाड करताय. तूं वगडयताय म्हण येते एक व्हरते आशिर्वाद कितें म्हणून सांगल्यार देवा ते न्हूचे व्हरते आशिर्वाद वगडयताय. अळे मनीस दिवचे इतले जाल्यार देव इतले दिवंक शकता. देव खंयचे आमकां इम्पॉर्टंट कित्याक मरे आमी काणगेले मेट स्थिर काणगे एक सोम्या खातीर आमी मॅट काडटा आसतना त्या मॅटांत म्हजी तीर्मान स्थिर जायची. हांव अखेर पर्यंत म्हणजे जिविताच्या आखरेच्या दिसा पर्यंत हांव सोम्या खातीर जियेता. देखून पावलाचें एक तीर्मान पळय पावल कितलो स्ट्रॉंग जालो जिवीश कल्चरांत न्ही स्ट्रॉंग जालो एकदम स्ट्रॉंग जालो पूण म्हाका कुर्सायलो म्हणटा तो आनी जिवन सावनी ह्या फुडें जियेताले न्ही आपणा खातीर जिवनचे न्ही आमच्या खातीर मरून पुनः जिवन बदलल्या क्रिस्ता खातीर आमी जिये म्हणून पावल सांगता. आनी पावलाचे तीर्मान तेच जावन आसा आतां जिवनचे हांव न्ही म्हाका हांवें कुर्सा घाला म्हणटा पावलो. क्रिस्त म्हणजे ते
जियेता देखून आमी कितेंय मॅट काडटा जाल्यार क्रिस्ताक मुखार दवरून क्रिस्ताच्या महिमे खातीर आमी आमचे मॅट काडूंक आसा आमच्या बावडते जिविताक हर एक वेळार आमी सम्यक महिमा जायचे सम्यक महिमा जाय सम्यक साक्षावन आमी जियेचे Correct, मनशाक न्ही आनी आमकांय न्ही येस 100%. ओके थँक्यू पास्टर साहेबान आमच्या मदें येवन पयस सभा ह्या विशयांत आमी उलोवनी आसा जायते आमी ह्या विशयांत आतां शिकवण्याच्या विशयान पळयलें आमी खंडी जावन मागीर खरी शिकवण जावन आसा देवाच्या उतरांत आमी चलची कित्याक म्हळ्यार आमी सांगा उट्टूक चलोवंक जायना संवसार कितें सांगता म्हण आमी चलोवंक जायना उतार कितें सांगता उतार आमी फातीचे आनी उतार आमी सत्मान ह्या प्रमाणे जियेचे आमी पळयता खंडीत पासून देव तुमकां आशिर्वाद करून आसतले टी व्ही देवन तुमी आमच्या लोकांक जायती देवाचे उतर शिकवण दिल्यात देव तुमकां आशिर्वाद तुमची सभा तुमचे कुटुंब तुमकां सगळें तुमकां आशिर्वाद करून मोगाच्या आसरे टी विक्षकून तुमी येदोळ पळोवन आसात पयस सभा ह्या विशयांत आमी नाना भागान आमी उलोवन आसा आतां शिकवणे विशयान आमी पळयलें आनी शिकवणे विशयान तुमी जाय खंडीत जावन तुमकां जायती ह्या विशयान माहीत मेळ्ळ्या आमी चिंता कित्याक म्हळ्यार आमी उलोवचें देवाचें उतर जावन आसा आनी तुमी तुमच्या पवित्र पुस्तकांत ते तुमी सोदून पळयत आमी उरलेलें उतर देवाचें उतर आसा की ना म्हण पवित्र पुस्तकांत आसा आमी तुमी पळयत कित्याक म्हळ्यार आमी पळयता बेरोय सभेचे लोक पवित्र तपासणी करतले तांचे उतार आयकून आमच्या आपोसनाचें उतार आयकून त्याच प्रमाणे तपासणी केल्यार आमकां हर एक लागी बरें त्या देखून तपासणी करा आनी देवाचें उतर तुमी वाडा देदोळ पर्यंत आसरे टी व्हींत हे कार्यक्रम पळोवन आसात मुखले आनी कार्यक्रम येता म्हणसर पळय आसरे टी व्ही देव तुमकां आशिर्वाद करूं थँक्यू